मुरगांव वास्को वाठारांतल्या नागरिकांच्या भलायके खातीर मुरगांव भाजप मंडळावतीन एका फुकट फुफ्फुस तपासणी आणि श्वसन आरोग्य शिबिराचं फ्री लंग फंक्शन टेस्ट कॅम्प आयोजन केल्ले. सर्वसामान्यांना रोखडीच भलायकेची सेवा मिळची ह्या उद्देशानं हो उपक्रम हातान घेतला. राज्य सरकारानं अलीकडेच सुरू केलेल्या AI आधारित फुफ्फुस भलायकी मोहीम आणि हेर भौशिक भलायकी शिबिरांना कम्युनिटी वेलनेस ड्राईव्ह्स फाटबळ दिवपी हो एक स्तुत्य उपक्रम ठरला. हांव चंद्रशेखर वाल्मिकी, गोवा सिटी 6 न्यूज. हांगा आज आमचे मुरगांवचे लाडके MLA श्री संकल्प अमोणकर यांची त्यांच्यानी क्लिनिक मेडिकल कॅम्प दवरला. बरेपणा चला विचारूया सर कोण हे कशे सर आता हे कॅम्प केला पण सर सगळे हे कोण अरेंज केला कशे बरेपण कितले सगळं सांगा सर तुम्ही. ओके हे मुरगांव BJP मंडळ ऑर्गनायझन केला फ्री लंग फंक्शन टेस्ट कॅम्प. लिडरशिप श्री संकल्प आमोणकर यांचे हस्ते आयज हे फ्री लंग्स फंक्शन स्टार्ट जाल्लें आसा आणि चडांत चड सिनियर सिटीजन लोकांनी हाचो फायदो घेता आणि चालू आसा. खूब बरें दिसता की ताच्या लिडरशिपीन आयज हे लंग्स फंक्शन प्रोग्राम जाता. हांव तांकां चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. ह्या सड्या वयले वाठारांतले सिनियर सिटीजन तशीच महिला मंडळ आयज ह्या फंक्शन ह्या प्रोग्रामाक येयल्ली आसा आणि डॉक्टर्स तांकां बरी ट्रिटमेंट दिता. हांव लिडरशिप श्री संकल्प आमोणकराक तांकां देव बरें करूं म्हणटा. मॅडम तुमचं नाव कितें? हांव सरिता वन्नावरकर, सड्यार रावता. आता हांगा कॅम्प कित्याक केला मॅडम तुम्ही? हांव कॅम्पाक आयले म्हणल्यार आमचे मातशें आमकां प्रॉब्लेम अशें दिसतालो म्हणून आमी हांगा कॅम्पाक आयले. सरान आमकां सर अमोणकरान हांगा दवरलेले आसा. तेजे लाभाऱ्याक पडले खुबशे लोक येयलेले आसा, जाणटे लोक. आमी सुद्दां येयलेले आसा. केन्ना ना केन्ना खंय तरी मातशें की दाखोवन घेतल्यार बरें पडटलें न्हू अशें म्हणून. आनी सरांनी खूब केल्ले आसा, बरें केल्ले आसा. सर अशे कितलेशे लोक येयले, कसले MLA जाले आनी कितलेशे गेले जाल्यार इतले हे सरान आमचे एक मिनिस्टरी नासतना सुद्धा असले MLAचे पदार लागून सुद्धा इतले सगळे आमचे उदरगत केल्ले आसा. अशें दिसता की सरान आमकां अशे दोळे उगडटा, न्हिदलेले दोळे उगडटा म्हणजे सर फाल्यां कितें दिसता, दुसरें कितें नवें दिसता पळोवपाक. आनी हे सगळे डेव्हलपमेंट केल्ले पळयले जाल्यार खूब बरें दिसता. रस्ते बिस्ते सगळे येयल्ले कितें आसले. आमोणकर सरान आमकां इतले करतले म्हण लोकांक स्वप्न सुद्धा पळोवंक नासलेले जाल्यार इतले सगळे बरें कितें केल्ले आसा. सर अशें आमच्या सपोर्टाक रावूनी म्हणून आमी सगळे सराक देव बरो करूं म्हणटा. आनी आमी अशें एक सांगूं जाता हे बी सांगूं सोदता. आमी आमचे हे सर आसात, हे CM सर आसात आमचे प्रमोद सावंतजी सर, तुमचे कडेन आमी सांगूं सोदता आमच्या आमोणकर सराक बेगीन बेगीन तुमी मिनिस्टरी पद दिवपाचे आनी बरें बरें कितें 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 आमी तेंचे कडल्यान करून घेवपाचे अशें आमकां दिसता. जेन्ना आमी आसा पर्यंत आमकां खूब पळोवपाक अशें दिसता सरा कडल्यान आनी आमी देव बरें करूं म्हणटा. बरें थँक्यू. शब्द उलोवपाचे वर्साचे करता हे करता ते अशें बरें पण सांगपाचें सगळ्यांना.